गरोस्तुए उसले वस्तु कुमसार जाऊं आ मजे तनन बोरे वस्तु लोईता आ केदना तन उजार करिना सकल उडोंग पुना सदान उजार करता तन उबारुंग आ आशीर्वाद नी नोई शिराब दिता मजा उत्रानी आनी ये आ सदान स्मागने कोता बाइबलिन ते आसा दुनिया मजे तन ता बगल आवे जे जी बेन तुझे विरुद्ध पातक करिना जाऊं हांव चिंतालीं आयज रात्री हांगा भितर थोडी शांती आसतली म्हूण म्हणजे तूं सोगली अशी तुजानूय हांगा आमी 17,000 आसात परत जल्म घेतलोलो लोक तूं देवाचो मोग कोत्ताय नाल्यार तूं हांगा आसपाचो म्हणून आनी आमची अपेक्षा आनी सपनां आसात आनी आमची मागणी पूण म्हज्यान तुमकां सांगूं येता जायतीच कारणां कित्याक तूं इतली आनी कारण हांवें परिणाम पळोवंक ना जायंक जायत्या अशा वर्सांक जेन्ना हांव चिंतालीं हांव देवाक रावतालीं म्हूण हांव देवाक रावनासलीं तो म्हाका रावतालो ताच्या सांगाता कबलात करूंक आनी देंवचार सांगाता आसलेली कबलात तोडूंक आमेन पळय आनीक थोडे ग्रान जे हांगा आसात थारावो घे आनी सुरू कर दिसपोटी रोजार करूंक मुन्यो 8:6-8 आयकात हांवें तुमकां कितें म्हत्वाचें सांगपाचें आसा हांव उलयतां तेन्ना म्हजीं उतरां खोरीं आसतलीं म्हजें तोंड सोत परगोट कोता कित्याक वायटाक म्हजे वोंट विटेतात हांव तुका सांगता एक नोटबूक घे आनी मुन्यो आसात त्यो पळय आनी दर एक सुवात बायबलीन जंय तुका ग्रंथाची जाणवाय तोंड आनी उतरां विशीं मेळ्ळो तूं तें सोदून बरोय आनी तूं बॉस आनी फकत म्हूण देवा तुजे कुरपा आनी काकी तूं उद्देशी हांव जाणो म्हाका तें कळचें ना पूण हांव सांगात दितां हांव म्हजी भुमिका कोत्तां आनी हांव रोसार करतां आनी हांव कुमसार कोत्तां आनी हांव म्हजें तोंड उजार करची ना देंवचाराक म्हजें तोंड उजार करूंक दिवन तुवें म्हाका इतलें केलां आसतना स्तोत्रा 19:14 म्हज्या तोंडांतली उतरां म्हज्या काळजाची चिंतना तुका मानसो इस्परा म्हज्या तोंडांतली उतरां आनी म्हजी चिंतना डेवीद म्हणटा तुका मानो सर्वेस्परा सर्वेस्परा आतां तुजा न्हय तूं चुकतलो म्हूण पूण ती तुवें करूंक ताबडतोब हांवें करूंक ताबडतोब आमी सदांच पाश्चताप करूंक जाय सदांच पाश्चताप तूं जाणू एक वस्त आमी आमचें तोंड उजार करूंक फावना ती म्हजे लागीं सव वस्तू आसात आमी आमचें तोंड उजार करूंक ना तें पूण हांव पयलींच जाणा आसली हांव हांगा निरोप घेवन आयली तेन्ना पूण एक वस्त जी बायबल सांगता तुज्या तोंडान करिनाका ती नीट गजाली न्ही तिका आनी तुजें मत विचारिनासतना दिवंक तर म्हजी आनी देवाची ही कानी आयक हांव पोर एका रेस्टॉरंट गेलीं थंय हांव जायती पावटी जेवता इतलीं वर्सां जालीं आनी देखून आमी ती लोकांक वळखता आनी देवान पळयलें की एक चेडूं जें आमकां सर्व करता जायते पावटी तें नासलें म्हणटच हांव थंय आसलें आनी हांवें ताका म्हणलें तूं जाणूय हांव ताचीं नांवां बदलतां पूण हांवें ताका म्हणलें तर तूं जाणूय मॅरी हांगा कित्याक ना तें आनी ताणें म्हटलें ओ नो तें ना हांवें म्हटलें वय तें खंय गेलें आनी ताणें म्हटलें वय तें आनी जॉन आनी तूं जाणूय जॉन आनीक एक किलो आसलो जो रेस्टॉरंटान काम करीन तें तूं जाणूय तें आनी जॉन एकामेकाक वळखतालीं आनी तशें फूट पडली आनी तशें की ताचे बरे इश्टा लागीं काजार जालो म्हणटच तो आजून हांगा आसा तें सोडून गेलें काम करूंक आनी खुंयसर तर देवानी हांव मोतोरान वयतालीं ते रात्री आनी आमी म्हटलें ताका ओ म्हाका गोमलें कितें जालें तें मॅरीक तें काम करता अमके हांव रेस्टॉरंटान आतां तूं जाणूय जॉन आनी सांगाता आसलें जॉन आनी ताणें म्हटलें तें आनी जॉन ताणें म्हटलें ताचे बरोबर तें कितें म्हूण कोत्तालें काय आनी हांवें म्हटलें बरें ताका कितें वायट आसा आनी ताणें म्हटलें वय तो खरेंच इतलो बरो दिसना आनी हांवें म्हटलें वय तें तितलें बरें दिसलो ना आनी ताणें म्हटलें बरें वय पूण ताच्या ताचे परस बरें करूंक येतालें आनी तेरे पूण हांवें म्हटलें आमचें आयकोंक जाय आमी थारायतात आनी कोणा सांगता वेचें आनी वेचें न्हय तें आमी थारावो घेतलो की दोगांय तितली बरी दिसना आनी म्हणटच आमी दोगांय मतान आसा आनी देव म्हणूंक लागलो ओ देवा आमकां माफ कर
आमकां बोगोस सायबा, आमकां बोगोस. वोय, तोशेंच जाता तूं जाणय जेन्ना आमी आमकांच सापडायता सोयऱ्यान नासलेल्यो वस्तू म्हणचे कसलें पिशापण तें. तसली तुमी कोणूच करिना सारकें. तुमकां समजलें की ही असली आयतीं उतरां, तांतून भितर खोरी घोटाय नासली, ती खोरीपोनी आतां हें आयकात. शक्ती नपयत करपी उतरां. हांव तोसवीत कोत्तां आयज रात्री तुका एक हत्यार दिवंक, तुका आदार दिवंक झुजान, आनी तें कोटान मोडून उडयतलें तुज्या जिवितांतली, आनी तें एक हत्यार जें तुज्या जिविताक शक्ती हाडटलें आनी देंवचाराची शक्ती काडटलें. संवसाराक फॅन जोडलेली मिनिस्ट्री. आमच्यान करूंक जातालें तें म्हटलें, तुजान वय ते घडयेक ताका दुखोवलें, आनी आतां ताचे पासत फकड मागणें करुया ताका बुजवण मेलोंक त्या नाकारांतलें, आनी देव कोण पूण बरो हाडटलो ताच्या जिवितान. मागणें करुया की ताणें ताच्या नव्या शिर्विसेन खुशाल आसोंक. आतां आमच्यान तें करूंक जातालें, आनी आमच्यान देवाचेर तोंडाक आसो हाडूंक जातालो, आनी आमच्यान ताका आदार दिवंक जातलो, आनी आनी खुंयच्याय वेल्यार आमी वायट उलयल्यार आमच्या तोंडान हांव सत मानता सगल्या म्हज्या काळजान आमचे आनंद पिड्ड्यार जाता. हांव सत मानता सगल्या आमच्या काळजान आमचो आनंद पिड्ड्यार जाता. वो ग्रंथ असोच तोकलेन आयलो, आमी हांगा वचून तो वाचूंक जाय. एक मिनीट हांव तांकां तें पड्ड्यार घालूंक सांगता. जेकोब वन, हांवें कितें गोमितेचें म्हणलें? कोण आपूण भोक्तीवन मनशा म्हूण चिंत्ता? देवाकारगां. कोण आपूण भोक्तीवन मनशा म्हूण चिंता आपली जीब ती दामून दवरिना जाल्यार? आनी तांची भोक्ती पोलकी आसा तेन्ना ती आपणाकूच फसयतात, आपणाकूच ती फसयतात. ओहो, बायबल सांगता आमी तेंच तोंड उलास करूंक फावना देवाक वाकारणी आनी मनशाक शिरापूंक. आमेन. कोणाक पूण प्रकाशवाणी जाता आसतली. तूं जाणय जेजू तुवें आसलो वेल जायत आयलो ताका वरोंग खुर्सारसी, आनी तो जाणो आसलो जेत्समनी वचोंक ताका खूब त्रास सोदचे पडले, आनी जुआ 14:30 ताणें खरेंच शिसांक म्हटलें. आतां वेल लागीं पावलो, तो वेल जायची हांव तुमकां खबर सांगतालो, तो लागीं पावला. आनी आयक तो कितें म्हणटा, आनीक तुमचे लागीं चड उलोवचो ना. ह्या संवसाराचो अधिकारी येवचो जालो म्हजे वयर, ताका कसलीच पडवी ना. तूं जाणय तो कितें म्हणटालो, हें आतां शिमेर पावो आसा, ही वस्त जाका लागून म्हाका पाठयला, आनी म्हजेर आनीकय दुबाव पडचो आसा. कोणाच्यानूच चिंतूंक जायता तितलो म्हणचे तें झूज सगले झुजाचें चालू जालां. झूज बरें आनी वायता मोदें, झूज सोयता आनी देवा मोदें. आनी जेजून सोत सांगलें, देंवचाराक म्हज्या जिवितान सुवात ना, आनी हांव कितें फॉल चलोव ना, ताका सहयोग दिवचो ना, म्हणटच हांव ओगीच रावतलो. कारण तुजे दुबाव पडटोस चड बरें तुवें वण्टीची जीप बंद केल्यार खुंयसरी वच एकलोच, आनी फकत ओगीच राव, ओगीच राव. कित्याक आमचे दुबाव आसतोस चडशे पावती आमी कितें म्हटल्यार तें फॉल्स जातलें. वू, तूं भुमिका कोत्ताय त्या परस म्हज्यान आयक्टींग जाता. पूण आतां म्हाका परत सांगूंक जाय, आमी रोजार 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 करूंक जाय. तुजे तोंड सालवार आसा? आमच्यान आमच्या रोजारान लोकांक आशिर्वाद दिवं येता. त्यो आदाम आनी इवेक आशिर्वाद दिता म्हणून मेजून ताणें म्हटलें, तुज्यान लोकांक आशिर्वाद दिवं येता म्हणून. आशिर्वादाचे मागणें इतले किमती मोन आसले की बापायन ते आपल्या पयल्या जल्मल्या भुरग्याक दिले. जेकब बाप ते इतले गरजेचे आसले, ते मेळपाक तो तयार आसलो फोट मारूंक, नागोवंक आनी चोरूंक येसावे लागचें. आनी एक पावट आयजा एकठावें जालें की तो फटवलो म्हूण
आनी आशिर्वादाचे मागणे फॉल्स भुरग्या वयर म्हुटलेलें ताणें म्हुटलें. हांवें तें म्हुटलां आनी म्हज्यान तें परत घेवन येजो. एक पावट आमची उतरां भायर सोदतोच कितले पावट आमकां जाय ती परत हाडलेलीं. तर आमच्यान इतलें पूण करूं येता मागणें करूंक देवाक, आमचे वयर कितें पूण कर तें पासून काड. कोण पूण हें खोलायकथान पळयता तुमी आदी पळयलां त्या परस आमची उतरां साफ दाखयता आमच्या आत्मीक वाडाचो दर्जो. म्हाका पळोवंक ना तूं सुमराक कितले पावटी मिसाक वेता तें. म्हज्यान तुजें वर्दे वर आयकूंक जाता. सांगूंक जाता आत्मीक पोरांक खूंय पावला. तुजीच खबर सगळो वेल. तूं सुवार्थी. तुजो टिक्का मारूंक लोकांची खबर करची. तुका गोडेक धर्मीक दोन आसत. कित्याक धर्मीक लोक चिंतात की ते येरा परस बरें म्हूण देखून जाय तो निराय आनी टिक्का तांच्या तोंडांतली भायर सोदता. हांव तुजो मोग कोत्ता. हांव तुका कितें सांगूंक सोदता. हांव तुका केन्नाच खावंक पासून सोदिना जें देवान म्हाका पळयलें खावंक ना तें. पूण हांव तुका कितें कर म्हूण सांगता. तुजें तोंड उजार कर सगळें बरो वस्तू. आयज रात्री निर्णय घे की तूं इतलो ऑक्युपायड आसतलो उजार करीत तुजें तोंड आशिर्वाद दिवंक. की तुजी गरज आसची ना नाकारण्या आनी झुजोंक. कित्याक तूं इतलो ऑक्युपायड आसतलो नीट आसा तेंच करूंक की सुवात आसपाक ना वायट वस्तू करूंक. तुजेशी आसात लागीं हाड बरेपण दिनवासन परगोट आनी उलवय तुजी दिनवासनी तोंड उजार कर. कांय सांगता हांव बारी. म्हाका बरें दिसता. आनी आमकां खुशी भक्तां सांगूंक की तुमी जातल्यात आमचे उलोवपी सोरे आमच्या येता त्या वुमेन्स कॉन्फरन्स. आमी खूब खुशाल आसा. आमी खुबूच खोशी आसा. आनी हें हांव म्हणून फकत आमच्या प्रेक्षकांक लागून की आमी सदांच चतूर आसता थंय कोणाक आपयतात ते विशीं. कारण आमी जाण लोक कोत्ता जायतो लोक कोत्ता एक योग सॅक्रिफायस करता त्या कॉन्फरन्साक येवंक आनी तांकां ती वोड वस्त तूं येतात खरेंच देवाक ओनत दिवंक. ह्या वेसा विशय आसा सुदारप म्हणटच हांव तुमचे चिंतूंक लागली. आमी विशय वयर चिंतप करतोच कित्याक हांव जाणा तुमी ताचे वयर जियायती शिकयला म्हूण. आनी तुमकां जायतोच अनुभव आसा तो सुदारप. हें उतर हांवें म्हणटोच की देव सुदारपी हाचो ओर तुका कसो दिसता. ओ म्हाका कोदेलीन उदकी मारूंक दिसता. हाची परस बरो विशय कॉन्फरन्साक म्हज्या मनांत येना तो क्रिस्ती धर्माचो विशय. हांव हें चिंता कसो देव एक जिवीत सुदरायता. हो एक काजार एक मुनीस तें चड सोबीत दिसता सुरवातेक आसल्या परस. वय वय म्हाका तर स्वताक वाडोंक एक पांय नासतना आनी तूं जाणय फकत एक काणी एक विशय जो जायतेच लोकांक चडसो लागता. तूं दुखोवली. हांव दुखोवली एक मुनीस जिवो दुखोवला जो दुखोवंक ना. हांव चड दुखोवली आनी जे गाये म्हाका पडले देखून म्हाका दिसलें की हांव एक चित्र निरासपणाचें म्हजे भितर आनी रावो ना पावन सगळ्यांक जॉन लेगून हें ताका गमतोस ती पोला पार करतली. देखून म्हाका उगडास आसा पयलींच पावटी हांव भायर भावोन गेलीं देवा सांगाता. हांव घरांतली पळोवन ती नोश्ट्या दिसा उपरांत म्हाका नाका आसलें तांच्या सांगाता रावंक. तांकांय हांव नाका आसलें आनी हांव देवाक परपी दिवंक लागलीं ताणें केल्या सोबीत कामाक. तें विचित्र आसलें आनी हांव आयकलें तें म्हज्या कालजान उलोवन म्हणू लागलो हांव कशी तुका तें आवडलें माय डार्लिंग. आनी हांव चिंती कितें हांव तुजें डार्लिंग आनी इतलें पासून एक इतली बरी आवय न्हय तितली बरी घरकान न्हय. ह्या वेळार तूं म्हाका पळयताय सुंदर आनी मोगाचें म्हूण आनी तें तो म्हणो. आनी म्हाका सोसमनी मेलोंक लागली हांव देवाक कोणशी लागता एक सुदारप उत्पन्न जालें म्हज्या कालचा भितर तांतून म्हज्यान जियोंक जातालें एक पॅकअप एक सुटका. वय तुजान सोयतानाक सदांच जाय आमी चिंतूंक चड उशीर जालो म्हूण की आमी निर्णय घेतल्यार पासून मुखार व्हरोंक हें आमचें ल्हान बेकार जिवीत की सगळें वन बरें आसा आमकां ताचे परस उणें मेवता दुसऱ्या पावंड्यार. कित्याक आमकां तें चुकलां आमी कोणी केल्या आतां आमच्या जिवितान गोंडोलान सांपडल्या ओर आमी कोणे आमचो गोंडोल केला आनी तें म्हाका उगडास आसा म्हजो बापय वर्सां जाणी ताणें म्हजो लिंग अपमान करतोच. म्हज्यान चिंतून उगडासाक येता तूं जाणय कशे भाशेन तूं जाणय म्हाका खात्रेन कसलें तरी जिवीत मेवतलें पूण तें केन्नाच जावचें ना. जर आतां आसा तशें नासलीं जर हें म्हजे थंय घडोंक नासलें आनी हांव चिंता
कसलो थंय लोक शिरकोन उरता जेन्ना कितें वायट तांचे थंय घडटा. जें तांचे हातान नासलें ओ त्या वेळार जेन्ना ताणें वायट वस्त केली तेन्ना तांकां थावें जालें तांणी एक व्हड चूक केल्या म्हूण. पूण जेजू आयलो आमकां शिरकोलें थंय सुटकोवंक आनी सुदारूंक, आमकां परत व्हरोंक त्या सोबीत सुंदर नीट चमत्कारी व्हड जाग्यार देवाक जाय आमी आसलेली. म्हणटोच केदो व्हडलो सहयोग आयज आमकां लोकां लागीं सगळ्या संवसाराक उलोवंक आनी सांगूंक आजुनूय उशीर जावंक ना, आजुनूय तुका उशीर जावंक ना आनी तुवें करूंक ना चड वायट, इतलें वायट की देवाच्यान तूं आसा थंय पावोंक जायना तुका उबारूंक. बायबल सांगता की देवाचो हात मोटवो न्हू आनी हें खरें, कित्याक तूं तें सत मानताय, तें सत आजुनूय उशीर जावंक ना, तूं चड वायट न्हू, तूं चड तुटोंक ना, चड पयसूय न्हय. म्हाका उगडास आसा जेन्ना देव म्हजे लागीं उलोवन म्हणलो जॉयस तूं पयस ना, हांव तुका अजापलो हांव नकलो आसतलो म्हूण. पूण देव जाणो शेवट सुरवातेक थान दर एक बारीक माहिती आमचे बदल आनी तरूय तो आमकां विंचता आनी आपले सवे सोयरीकोत जोडूंक मागता तो आमकां. आनी तो तुजे जिविताची कहाणी जाणा, देखून ताणें तुजी चिंतना पेकूंक जाता. पळय तीच वस चड मजबूत, तो न्हय फकत देव ह्या कालाचो, हो देव सगळ्या फुडाराचो, तो तुज्या फाटल्या जिविताचो देव आनी ताणें परत तुज्या जिवितान येवंक जाता. आनी पेकूंक ती चिंतना, ती तुका मुखार त्रास करिना जावं केदनाच, ती तुका मुखार केदनाच त्रास करिना जावं केदनाच. आतां ती एक बोली आमी जायते पावत आयकतात, देखून म्हजे बरी खरेपणांत रावात हाचो अर्थ कितें तुजे चिंतना पेकय. आमी चडशी शिरकोलेली आसता वय पाटल्या आमच्या खुंयच्या काणयेंत, आनी त्या दिसा आमी आमच्या स्कॉलांत लॉजीक पडली, त्या दिसा आमच्या पांयन आमकां कितले वायट केले, या जेन्ना 19 वर्साच्या स्टेसीक बलात्कार केलो. आमी आमच्या चिंतनांनी शिरकोतात, आमी आमच्या एक भाग अजुनूय भियेता आनी आमचो एक भाग अजुनूय रागार आसा. जेजूक आमंत्रण दिवंक त्या काला भितर, कित्याक तो देव सर्वय कालाचो, परत येवंक भितर आमकां नितोल करूंक, आमकां सुटका दिवंक तांतूंतली, तो खरेंच तुज्या पाटलें वीज परत भरयतलो, तो तुका तांतले सोडयतलो. तूं ताका येवंक दिल्यार ते प्रसिद्द वेर्स प्रकाशवाणी 3 तांतून म्हटलां, हांव उबो रावन दारार मात्ता सारकें. तें खरेंच क्रिस्तांवांक बरयलां. ती एक चीट इगोरजे सारके आनी तो म्हणटा तूं म्हाका भितर घेतल्यार सारके हांव भितर येतलो. म्हणटत ह्यो सुवात्यो आमच्या काळजान ज्यो आमी करतांव केल्यात सोरभोंवती फातरांच्यो ओंटी उबारून आमी ते उगडापे करून आमी म्हणटांव जेजू त्या चिंतना भितर यो, ते म्हज्या जिविताचे घडणी भितर ये. आमी मानतात ते बदलूंक जाय वय, ते सोंपें. बायबल म्हणटा तुजे सवें जावं तूं मानताय तशें, आनी बायबल एक नवो जोमो सत मानपाचो पुरायेन तुजें मन नवीन करता. चिंतूक देव चिंता ते परी आनी न्हय संवसार चिंता तसो. म्हणटच तुका सहयोग आसा एका नव्या जिवितान आनी सत मानूंक, जसे परी आतां हांव खरेंच सत मानता, तो न्हय एक ल्हान ग्रांचो हांव म्हणटा, पूण हांव खरेंच सत मानता की सगळ्यो वस्तू सांगाताक वावुरतात बऱ्याक, न्हय त्यो बरो म्हूण पूण कारण देव बरो म्हूण. म्हणटच जें कितें म्हाका घडलें भुरग्यांपणा, जें तुका घडलें 18 वर्साचें नासतना बलगुतकार तुजो बापय सोऱ्यो पेतालो आनी त्यो सगळ्यो हजार आनी वस्तू ज्यो घडल्यात तुमकां जी हो प्रोग्राम पळयतात त्यो वस्तू बऱ्यो न्हय, त्यो वस्तू देवान मानून दवरूंक ना. त्यो देंवचाराच्यो वस्तू जो सैतान भितर घालता आमचो विभाट करूंक, पूण त्यो सारको करपी ज्यो सगळ्यो वस्तू आमचे कोडल्यान व्हेल्यात आनी जोरी आमी सत मानतेलें हांव त्यो बरो म्हूण आनी परवा ना परिस्थिती कितली वायट आसल्यार त्यो बरो देखून ताच्यान त्यो आमच्या जिवितान बदलूं येता आनी कशें परें आमकां बरें मनीस करूं येता. तो अजापांचो, तो देव पुनर्जिवनपणाचो सारकें, तर ह्यो वस्तू तरय जातात. आमकां उगडास उरता त्यो जाल्यो, पूण मनाचो घास तातलो काडलोलो आसा. आनी वय देव कोत्ता म्हणजे काकू जी तुका आसा, काकू जी आमकां आसा मिनिस्ट्रीन वस्तू ज्यो आमी जाणत देवाच्यो कित्याक आमी सोंसलां. चडसो लोक आपली काणी बदलप न्हय, एक पावट देवान ताच्या ताबो घातलोस. आनी हांव जायतेच फावटी म्हजी काणी उजार करता म्हजे शिकोवणेन आनी तुमी करतात आसतली, पूण तुका त्या वस्तू विशीं उलयतच केन्ना अशें दिसना त्यो वस्तू तुजे ताय जाय तो तेम पाटी जाल्यो, केन्नाय तुका अशें दिसना येता तूं ती खबर करताय ताची वळो खूब वेल पाटी जाली म्हूण. खरेंच अशें म्हाका दिसता, हांव खबर उलयतस त्या ल्हान चेडवेची जाका अपमान जालो आनी इतली भियेल्ली आनी ती सगळीं वर्सां लीक अपमानाची
आतां खबर करी फकत वयल्या वयर कित्याक बायबल म्हणटा तूं क्रिस्तान आसतना तूं नवो मनीस जाताय पोरण्यो वस्तू पासार जातात तुवें म्हणटलें तशें ताचो उगडास येता पूण आतां पर्यंत ताचो उगडास केल्यार ताका एक गरज आसा ताचो उपयोग करूंक दुसऱ्यांक आदार दिवंक आ बसोन ताचो उगडास करिना म्हज्या दुखांक लवोंक म्हाकाच बुजबज दिवंक आनी चिंतूंक तूं जाणय हांव कितली दुखोवली ती जशें आमी नवीं मनशां क्रिस्तान आनी त्या सुदारोपान देव दिता एक आसल नवी सुरवात ते खरें हांव चिंता पयलेच वर्सा आमच्या काजराची ती आतां कितली पयस दिसता आतां आमी वेगळी मनशां आनी हांव चिंता आमी हे कशें केले आमी हे कशें केले तरी पूण पयले ही आसा सोबिताय सुदारोपाची तातूंत ल्हान लारांची सावली दिसता सारके आमी काउन्सिलिंगाक गेली क्रिस्ताचे सुदीन तो आमकां पेकूंक लागलो भितर तान भायर ताणें आमच्या काजार पेकयले दोन पावटी आमी दिवसाच्या देगेर सारके आमचे काजार ताणें वाटायले आमचे घर ताणें वाटायले तुवें तान ते भायर गेले आनी आतां आमकां ही मिनिस्ट्री आसा सुदारपणाची सारके कित्याक ती हांगा सुरू जाली वय आमी चाकली न्ही पयला त्यो बरो म्हूण म्हणजे पेकोवप जें मेवता तें खरें हांव म्हजें पाटें जिवीत मेलतोस आनी कानी सांगतोस हांव एक वेगळीच मनीस कशी कारण म्हाका तो प्रश्न विचारलो तूं म्हजो मोग कोत्ताय म्हजो पाटलो करूंक फायदो आसा आनी जाबाब जें म्हाका मेवलें म्हज्या भुरग्यापोनार आनी तोणाट्यापोनार तो वो ना बरें देवान ह्या प्रश्नाचो जाबाब वय म्हूण दिलो तुज्या पाटल्यान येता हांव तुजो मोग कोत्ता म्हजो तोलो तुजेर आसा संवसारची बुन्याद घालचे आदीं तें हांव नकलो आनी म्हजो जाबाब आसा शिटकोन रावना तो ना वय वय हे एक अजाप त्यो आमकां विंचता आनी उपरांत ताचो मोग आमकां बदलता तो जरूर बदलता म्हाका तो भाग थेसलोनियन आवडता तो तुवें म्हणटा तुजो पुरो आत्मो आत्मीक आनी कूड सुरक्षीत दवर स्वामी जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक देव सुदारूंक येवजिता पुरो मनीस सारके ताका जाय सुदारप आमचे सगळे मोदें आनी सगळ्या पासत हांव चिंता जॉयस चडसो लोक म्हाका दिसता नको म्हणून कितें म्हणून क्रिस्तांवपण ओ ती नकलो म्हाका दिसता चडसो लोक वय हे परी घालुया वोट भाग लोकांचो खरेंच हे परी हांव आसली जायतीच वर्सां म्हाका क्रिस्तांव म्हणजे अशें आसलें इगोर्जे वचोंक आयतार दीस आनी हांव प्रयत्न करी बरे भाशेन चलोंक तूं जाणय म्हणजे प्रयत्न करूंक बरें जावंक पळयता जावंक आनी दोन दिसा बायबलान इतलो आवेसर वाचून काम कशें हांव तें सोजमोंगना म्हणटालें म्हजें तेंच चुचुराचें रोजार आनी हांव चुचुराचें म्हणटा कारण तातूंत भितर भावार्थाचें किर्ण नासलें आनी दुकेस बसती ही हांव खरेंच हांव सत मानतालीं जेजू म्हजो सोडवणदार म्हूण म्हाका सोडवण आनी कुरपेची तत्वाची म्हायती आसली आनी हांव सगळ्या म्हज्या कालच्यान सत मानली हांव मेली तर हांव स्वर्गार वचपाची पूण हांव एक दुखीवन मनीस जावपाची म्हज्या पुऱ्या जिविता हांगासर आनी म्हाका जायतोच येस मेळपाचो दुसऱ्या लोकांक दुखी करूंक आनी फकत ताची वोलोक मेलोन ते सासणाचे जिवन ते वाकोंक न्हय फकत सोमानाक एक पावटी एका बिल्डिंगान हाजीर जावंक आनी कसलो कायदो पालोवंक आनी शिकोंक तो परवार करता म्हूण तुजे दोर एका भागाची आनी ताका जाय सुदारूंक सगळें सुदारूंक तुज्या जिवितान देखून हे कॉन्फरन्साक हांव उत्तेजन दिता हांव खरेंच खोशी तुमी थंय आसतल्यात म्हूण आनी हांव सोजमता तुमी म्हूण मुखेली शिकोवपी आयज संवसारांत सादारण ह्या विचोयाचेर म्हाका दिसता तूं तें सादारण न्ही सोंपें कोत्तेल्यात आनी तुमी जाणयत आमी सादारण मनशां तुमी जाणत वय तुमी हांव आमी सादारण तूं जाणय हांव फेंटनाची आनी तुमी कलरराची आमी सादारण मनशां आसलीं जीं गोंडोलान सांपडलेलीं आनी आमी देवाक आमच्या गोंडोलान येवंक आमंत्रण दिलें आनी आतां आमी सगळीं म्हणटा आमी सुदरलीं आनी स्पेशल केसीस इतली न्हय देव एकाक जें कोत्ता तें हेर सगळ्यांकूय कोत्तलो तर देव बरें करूं आयज आमकां सांगात दिलो म्हूण लोकांक उतोंक आनी कॉन्फरन्साची उमेद येवंक वाडला हांव खुशाल म्हाका दिसता तुमी थोड्यो शक्तीवन वस्तू आपणायतल्यात आनी देव म्हाका बऱ्यो वस्तू दितलो आनी देखून म्हाका दिसता आमी बरो वेल सारतले हांव देव बरें करूं मुखार पळयता सगळे नेट जॉयस मेयर मिनिस्ट्रीन तुमकां कितली म्हत्वाची ही तुमकां खबर आसची ना आमी तुमचे आभारी आनी आमचे इश्ट आनी वांगड्याक आमी देव बरें करून म्हणटा ह्या वर्ल्ड वायल्ड मिनिस्ट्रीतांक आदार दिलो म्हूण सांगाताक आमी बुकेलांक जेवण दितात गरिबांक न्हेसोन दितात आनी वेगवेगळ्या देशांत इव्हांजेल परगोडटात आमकां मेळत वो भेट दियात
jmmindia.org आयजूच तुमच्या मागण्यांची विनंती घेऊन आणि माहिती घ्या आमच्या उपायां विषयी. पळय जॉयस आईचे कॉन्फरन्स शेड्यूल आणि आमकां सांगात दियात वांगडी जाऊन जेजू क्रिस्ताचो मोग संवसारांत प्रगट करूंक.